पर्यान तुवें तुज्या बापाचो आनी सगळ्या मनशांचो मोग केलोय आनी तसोच तुज्याच काळसाच्या मोगान एकामेकाचो आमी मोग करच्याक तुवें आमकां आज्ञा दिली. असल्या स्वयंभावर्त्या प्रिती मोगान आमा सोमेस्तांचो एकवट जावच्याक तुवें सायबा सगळें तुजें रोगोत वारयलें आनी कोश्टां वळवळ्या मदें खुर्सा वयर तुजो प्राण सोडलोय. तरी ही तुजी मोगाची आज्ञा आमी सांबाळूंक ना. ही तुजी निमाणी आज्ञा आमी जायते पावटी मोडल्या. ह्या पातकांचें बोगसणें आमी मागता आनी प्रिती मोग आमचे मदें वाडचे खातीर ही तुज्या कोश्टां दुखींची खुर्साची वाट आमी भेटयता. पयले स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मोगाळा जेजू कितले फावटी दुसऱ्यांची गरजे भायर नीत करून ओनीत आमी करून पावता. तांचें वायट चिंतता, तांचेर फर्मोण मारता. बोगोस आमकां जेजू आनी सांची आमी सोडटी केल्या तांकां तूं ओदीक वयर काड आनी तुज्या देण्यांनी भोर. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मोगाळा जेजू कितले फावटी जावं आमच्या उतरांनी जावं आमच्या कर्म्यांनी दुसऱ्यांचेर आमी खुरीस घालता. तांचें जिवीत आमी जोड कोत्ता. बोगोस आमकां जेजू आनी जांकां आमी दूख दिल्या तांकां तूं ओदीक सूख दी. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. तिसरें स्थान जेजू पयले फावटी दोदनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मोगाळा जेजू साबार फावटी गिरेस्तांच्या बारा खाल गरीब मनीस आपटोतात. गोरविश्टांच्या पांया तोळा ल्हानवीक लोक चेपता. असल्या सगळ्या पातकांची खरी दूख आनी कांटाळो आमकां दी. जेजू दुबळ्यांक आनी ल्हानविकांक तूंच वयर काड आनी आमचे वरवीं तांकां सुकेस्त कोर. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. चवथें स्थान जेजू आपले आवयक मेळटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मोगाळा जेजू भोव करून आपल्या दोळदिऱ्या भुरग्यांक लागून कितल्यो आवयो दुखांनी आपले दीस काडटात. तांचे चुचुरे कोर जेजू आनी सोरीतोर आमच्या व दुसऱ्यांच्या आवयांक आमी दूख दिल्या. आतां आमी बोगसणें मागता. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर.
पांचवें स्थान जेजू खुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. परनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, जेन्ना आमी दुसऱ्यांचो भार लोहू करता, तुकाच आमी खुरीस उबारूंक आदार दिता. आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान हें सोग रिकोय सायबा, आनी तुजोच खरो मोग करच्याक पेल्याक उदार काळजान पावूंक आमकां आयती आनी सुडसुडीत कोर. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. सवें स्थान वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुसता. परनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, बाबार्थाचे दोळे आमकां दी, आनी एका एका मनशा सोवें, आमच्या दुस्माना सोवें लेगून भोव करून कोश्टांनी वळवळटात, खालतेपणाक सांपडल्यात, हुस्क्यांनी तळमळटात, केंकण्यांनी तोकली बागोवन चलतात, असल्या मनशां सोवें तुकाच पळोवंक आमकां शिकय. आनी लॉस न्हय म्हूण भिरांत नासतना तांचे मुखामळ पुसूंक आमी फुडें सोडूची कोर सायबा. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. सातवें स्थान जेजू दुसरे फावटी दोनीर पडटा. परनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, माये मोगान आमची काळजां भर. रस्त्यार पडलेल्यांक उबारूंक, कोण नासलेल्यांक आदार दिवंक, दुर्गतीक सांपडलेल्यांचें समाधान करूंक, बऱ्या सामारिताना परी आमकां सदांच आयती कोर. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. आठवें स्थान जेरुसलेच्या ओस्तोर्यांक जेजू बुजवण दिता. परनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, काळजा सारकें उदार काळीज आमकां दी. आमच्योच दुखी विसरून आमच्या भाव भयणींक तांच्या दुखींनी बुजवण दिवंक आमकां शिकय. काकूट आमची कोर सोम्या, काकूट आमची कोर. हांव तुजो इबान योगूत, म्हजी वाट पळयताच लोय, मोचे पापोन उपकार पळोवन, दोयार काळजान विसरलोय. कोर सोडून
जेसू तिसरे पावटी दोन्हीर शेवटोता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, कितले कितले मनीस पातकांत शेवटोन पडटात, कितले जाण पातकांतूच जियेतात. तांकां ओदीक आमचे काकुतीची गरज आसा. पातक्यांच्या मोगान आमची काळसां बोर सायबा आनी तांकां पयस सोडचे सुवातेर पातक्यांक सोदून काडूंक आनी तांकां पातकांतले वाटावूंक आमी वावुरतेल्या. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. दावें स्थान जेजूक विंगळो कोत्ता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, आमच्या भाव भयणी पासत सगळी आमची गिरेस्तकाय आनी आमची आंगवस्त्रां पासून वांटूंक आमकां तयार कोर. ह्या खातीर काळसान आनी ओतम्यान आमकां दुर्बळ कोर आनी आमची काळसां पेल्याच्या कोतकोतीत मोगान उलपाय. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. 11वें स्थान जेजू खुर्सार खील लायता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, तुजे भाशेन सवस्काय आनी प्रिती मोग पोरगोटूंक भोंवतात तांचे पांय सुभागी. बऱ्यो आनी दोयाल कोरण्यो शिंपडायतात तांचे हात सुकेस. सायबा, तुजोच मोग मनशां मदें शिंपडावूंक मोरो पर्यंत आमचे पांय जोरो आनी आमचे हात थोकूंक. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, तुजोच मोग खरो. इश्टाचेच पासत न्हय, तो दुस्माना खातीर लेगून तूं कोश्टां वळवळ्यां मदें जीव दिताय. आच्या वोन व्हडलो मोग ना. तुज्या जिविता सारकें सगळें आमचें जिवीत मोगाचें जिवीत जावं दी. इश्टांकूच न्हय, तो दुस्मानाक लेगून बोगसूंक आनी मोगान वेंगोवंक आमकां शिकय. आनी प्रिती मोगान आमचे दीस सारतोच प्रिती मोगानूच प्राण सोडूंक आमकां फावो कोर. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. देवा दोयाल काकुतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापोय मोळोंग आरवात नाका भुरग्यांक तुज्या
वेस्तान जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या मायेच्या गोपान घालतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. दुखेस माये तुज्या आनी जेजूच्या कालसा कसली बुजवण आमच्यान दिवं येत. जेजूची निमाणी आज्ञा ताचो मोगाचो उपदेश जोटनायेन आनी संपूर्णायेन सांबाळूंक आमी निचेव करता आनी हेच परी जेजूच्या आनी तुज्या कालसाक आमी बुजवण आनी संतोश दिवंक सोदता. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. 14वें स्थान जेजूक फोंडान निकिपितात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाळा जेजू, कितेंय आमचें जिवीत मनशा मुखार ओळख नासलेलें, गुपीत लिपलेलें आनी मोल नासलेलें दिसत, तरी प्रितीमोग आमी सांबाळल्यार आमचे जिणयेक खरो पोरसोल मेळटलो आनी उंच मोल आसतलें म्हूण आमी सोत मानता. खंयच्याय कोनशाक तूं आमकां उडय, खंयसरी आमकां पुरून दवर, पूण आमचें काळीज मोगाचें आकटें कर आनी ताचो उसो सगळ्या मनशांक पावूंसो कर. काकूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. शेवटाचें मागणें. सोम्या जेजू, देवाची भुरगीं आमकां करच्याक तूं संवसारांत आयलोय, खुर्सार मेलोय आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालोय. तुवें मरोपर्यान आमचो मोग केलोय. ताचे वयल्यान देव मोगूच म्हूण आमकां कळून आयलें. म्हणटोच आमकांय सायबा ह्या मोगाळ देवाची मोगाळ भुरगीं कर. तुवें आमकां सांगलाय, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां दुमाळो दितेल्यांक पासत मागात. हे परी स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाची भुरगीं तुमी जातल्यात. तुमचो सर्गीचो बाप उत्तम तसो तुमी उत्तम जाया. तो जेजू, आमच्या बापाचो उपकार आमचेर परजळून दी. कोणूय आमचे लागीं आयलो जाल्यार पेल्याचो दुस्मानाचो लेगून आमी मोग करता, ताच्या वयल्यान ताका कळून दी की आमी तुज्या कोश्टां मरना आनी पुनर्जिविता वरवीं तुजे सारकीं जाल्लीं खरींच देवाची भुरगीं. आमेन. फ्रांसीस आपच्या बाप साहेबा खातीर मागणें. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये कृपेन बरयले, सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा, अस्तुऱ्या मोदें तूं सोदेव आनी सोदेव तुजे कुशीचें फळ जेजू. सांता मोरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ओनत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.